इतल्या रातचो हांगा कितें करता? भाई हांव मरे कितें तरी चिंत्तालो. अरे हांगा रावन कितें चिंत्तालो तूं? आमी इतलें कॉम्पिटिशन करून जल्माक येता आनी बरें करून मरपाक लागून इतले स्ट्रगल करता. हीच लायफ? अरे हो तर एंड जालो. जीवन आणि मरण या दोगां मदली पळय वाट आसता न्हू, तेका लायफ म्हणटात. इंटरेस्टिंग. भाई म्हाका एक सांग, तशें जाल्यार मेले उपरांत आमच्या कडेन कितें जाता? सिंपल मरे. आनी कितें, भूत जातात. ए भाई भिवो नाका म्हाका. तसो म्हाजो भुताचेर विश्वास ना. म्हाका सांग, तुजो देवाचेर विश्वास आसा? ऑब्वियसली सगळ्यांचो आसता. हा, तर ज्या जाग्यार पॉझिटिव्ह एनर्जी असता न्ही, त्या जाग्यार नेगेटिव्ह एनर्जी बीन आसता. भाई कितें जालें तुका? हांव एकटो कितें बडबडता? एकटोच घे रे. पंकज आसा बरं माझ्या वांगडा. काय ना या आमी चल मातशी बेगीन या. हा भाई कितें म्हणटालो?